पळय म्हाका पयल्या भंय दिसता दोळ्याक. हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल गोवन फॅमिली फायल्स. सो आयज वातावरण पळया कितलें अशें विचित्रच आसा. आयज क्लायमेट सामको डिफरंट कसो. आयज खंय तरी पावस पडलो बार्देस काय खंय तरी. आनी पळया फाटल्यान बेजारच म्हाका भायर सरपा म्हणल्यार. हे पळया गायज गोकर्णाची फुलां फुल्ल्या दोन कशी. आनी वेल खंय पावली पळया, ही वयर पावली लिली चडत. सो हांव न्हू वयता फोंडा आतां. मिस्टरान एक काम सांगलें म्हाका. तेका न्हू दोळे येयल्या, तुमकां सांगलें लास्ट व्लॉगान दोळे येयल्या म्हणून तेका. सो तेका खंय ट्यूब मेळटा तेका 2 तरांचे ड्रॉप्स हाडलेले. पूण तरी कमी जायना, चड जाले तेगे. ते तांबडे जाल्यार दोळे भितर सामके रेडीश जाल्यार पयल्यार सुद्दां भंय दिसता. हांव ड्रॉप्स घालता न्हू ते पयल्यारूच म्हाका भंय दिसता सामको. सो ते आनी ट्यूब कशें मेळटा ते हाड खंय. आतां वयता हांव एकटेंच फोंडा. आनी अयेशाक पायलो स्कुलान वदळ. आनी आयज न्हू क्लायमेट सामकें म्हाका सकाळीं उठोकूच मनूच येयनाशिल्लें उठपाक. आनी इतलो विचित्र जाला न्हू, बेजार येता कितें काम करपा सुद्दां आनी भायर सरपा सुद्दां मन जायना म्हाजें. तरी आतां वयचें पडटा म्हाका. सो आनी एक सांगपा विसरलें तुमकां, म्हाका न्हू एक सबस्क्रायबरूच म्हणपाक शकता. सो सबस्क्रायबरान न्हू म्हाका गिफ्ट दिला, प्री बर्थडे गिफ्ट. आजून बर्थडे म्हाजो येवपाक टायम आसा, 1 तारखेक 1 मार्च. आनी जाल्यार 2-3 दीस जाले गिफ्ट हाडून दवरला. सो तिणें म्हाका सांगलां की आपली पर्सनॅलिटी मिन्स आपलें नांव सांगूं नाका, आपूण डिस्क्लोज करनाका सांगलां, आपूण कोणें दिलां तें. सो दाखयता तुमकां गिफ्ट कितें दिलां तें. पयलीं न्हू म्हाका पळयतना मातशें म्हटल्यार वेगळें. हांवूय चिंत्ता फर्स्ट टायम पळयलां हें गिफ्ट. बरें आसा, म्हाका आवडलें. मागीर घालून पळयलें हांवें आनी म्हाका जाय तसलें दिलां, म्हटल्यार यूज जाता तशें. आनी ऑर्डर केल्लें दिसता. सो ऑर्डर येयलें म्हणटकीर रोखडेंच हाडून दिलें म्हाका. हांवें म्हटलें इतलें बेगीन कित्याक दिलें. सो दाखयता तुमकां हांवें कितें दिलां तें. सो गायज येयलें हांव घरा परत. आनी व्हिडिओ काय केक पळया कितें जालें म्हागेलें. हेल्मेट घातलेलें. सो कितें घेवन येयला दाखयता तुमकां. हें पळया ड्रॉप्स हाडले, हे ट्यूब कशें. सो हे घालपाचे दोळ्यान. एक दोळ्यान घातला, आतां दुसरी दोळ्यान घालता. पळया गायज दोळे पळया कितें जालें ते. ना अरे पॅक जाल न्हू ते. हें कशें तें तूप कशें तें. असले दोळे म्हाका नाका येवपाक. सब बंद कर. बरें दिसता. हेका पयल्यार म्हाकाय दोळे येतले कशें दिसता. येन जाल्यार पुरो म्हाका दोळे. त्या ट्यूब कोण घालता दोळ्याक, म्हाका भंय दिसता पयल्यारूच. म्हाजोय बीन परच्यान हांगा दोळे हें जाता. तशें कांय ना, पूण दोळे येवपाची संभावना कांय ना. सो आयज तो घरा आसा. 2-3 दीस जाले सुटी घेतल्या दोळ्या लागून. दोळे येयल्या न्हू. कितें जालें. केली मरे ऑमलेट. अरे बारीक जावन दी, हांव कितें करूं. मोठी जाली जाल्यार पळय बरी जाल्या. अरे खावपाक बारीक आनी मोठी पोटाक गेली म्हणटकी जाली. खातगी मागीर बरें लागता म्हणटलो. बेश्टो बोळा मार तूं आतां. बारीक आपशी जाता ती घातली म्हणटकी फुट्टात न्हू ती. देंवता सगळ्या ती बाई काय करून. दोळे येयलो काय कितें रे तुका. दाडालो. हय रे दोळे येयलो रे. पळया तांबडो जालो पळय. दोळे येयला हो पळय. आतां वखद घालचें पडटलें दोळ्याक. The next day. सो काय जायत दो पळया कितलो पडला तो सकाळ फुडें. फूल दो कांय दिश्टी पडना. हे पळय हांगा वयर पळया बस वयतली पळया कदंबा. ही पळय गेली कदंबा म्हण. हे गायज गुड मॉर्निंग. सो काल आनी ब्लॉग काडून हांवें. तेजे दोळे बीन मातशें हें जालें न्हू इन्फेक्शन. सो तितूनच आशिल्लें ड्रॉप्स घाल हें कर तें कर. सो आतां मातशें कमी जावना, चड जालें मातशें. तेका लागून आतां वयता डॉक्टराक. हें जायना. सो आतां दोगांय आमी वयता आय क्लिनिकान. अपॉयंटमेंट घेतल्या 10:30ची. सवाय 10 जायत येयली हांगा.
सेकंड फ्लोर मार. सो गायज आम्ही येयले हेरिटेज प्रिन्सेस बिल्डींग सेकंड फ्लोरार. हांवें गुगल मॅपाचेर हें केल्लें नंबर काडलेलो आनी मागीर कॉल केला आनी अपॉयंटमेंट घेतल्या. पळोवया आतां खंय आसा तें क्लिनीक. इन्फेक्शन हांगा भरला कळ्ळें न्ही म्हणून तें काडटा हां काडून आतां तुमकां तें रिलीफ येवचें आनी हांव परत एकदां पळयतलें हां. सो गायज दाखयलें आमी डॉक्टराक आनी डॉक्टर बरी आसा, बेस्ट आसा डॉक्टर, उलोवपाक बीन सामकी. आनी एक्चुअली आमी कितें जालें सांगता, तो 2-3 दीस जाले आंगार काडला आनी आतां ब्लिडींग येवपाक लागली पुसतना. ब्लड दिसपाक लागलो, तेका लागून तो भिवनूच येयलो आनी म्हाका घेवन गेलो भितर. आपूण एकटो वचपाक तयार ना, सगळे म्हाका विचारपाक लायता आनी म्हाजे वांगडा केन्ना येच ना. सो गायज हेका लागून म्हाकाय बीन हांगा गॉगल घालचें पडटा, ना हेगे इन्फेक्शन म्हाका येतलें. गायज पावली आमी घरा. आतां काम म्हाजें दिसाक 6 फावटी ड्रॉप्स घालपा दोळ्यांनी गेल्या. हेंच काम करीत रावपा हांवें. हेजे कडेन कसलें काम जायना म्हागेलें. हेजी कामां सगळीं करपाचीं. क्लिनिकान भितर येवपा म्हाका आपूण तूं येतलें जाल्यार आपूण येता, खंय नाल्यार आपूण येवपा तयार ना, आपूण वयता खंय घरा. जाय कोणा, म्हाका जाय काय हेका जाय. सो हांवूय मातशें भिलें कित्याक ब्लड येवपा लागलें न्हू आनी चड जालें खंय तें वतान तेगेलें ते 2 दीस कांय करूं ना ट्रिटमेंट, फक्त ते कुलिंग कितें तरी तेणें ड्रॉप्स हाडलेले कुलिंग जावपाचे कुलंट. सो ते दाखयले डॉक्टराक. डॉक्टर म्हणपा लागलो ते फक्त बेश्टे, आतां दुसरे ड्रॉप्स दिले, टॅबलेट दिल्या, रेड कलर वचपा 15 दीस लागतले खंय सारके जावपाक दोळे. एक ड्रॉप केले रे मातशें रापय, म्हाका पयल्या भंय दिसता दोळ्याक. बंद केले मरे दोळे, ओपन तरी कर. आनी एक सांगपाक विसरलें तुमकां, म्हाका न्हू एक गिफ्ट रिसीव जाला. सो प्री बर्थडे गिफ्ट जे म्हाज्या एक सबस्क्रायबरान म्हणपाक शकता तुमी दिला. आनी एंड शी टोल्ड मी नॉट टू डिस्क्लोज हर आयडेंटिटी. सो पळया गिफ्ट कितें आसा तें आतां ओपन करता हांव. सो हें गायज हें पळया. सो हें न्हू ती कोणें दिला पळय तेणी हय ऑनलायन ऑर्डर केल्लें आनी मागीर तें बेगीन येयलें न्हू. सो ती घेवन येयली म्हाका दिवपाक प्री बर्थडे म्हणपाक. तिका खबर आसा म्हाजो बर्थडे केन्ना तो. सो हांवूय बीन एक्सायटेड आसा, फर्स्ट टायम कोणें तरी म्हाका गिफ्ट दिला. सरप्रायज म्हणपाक शकता. पळया कितें तें. सो हें पळया, हें पळया गिफ्ट. हे टॉप न्हू एक्चुअली, आनी तुमी टॉप समजशा मिन्स दाखयता कितें तें. एक्चुअली तिणी सांगलेलें म्हाका कितें तें घालून दाखयता तुमकां कशें कितें तें. आनी म्हाका जाय तशेंच आसा म्हटल्यार म्हाका युजफूल अशें दिलां तिणें. सो घालून दाखयता तुमकां कशें कितें तें. सो गायज घालूनूच दाखयता तुमकां. टॉपरे कशें दिसता पळोवपा एक्चुअली, बट टॉपरे न्हू तें. म्हाका दाखयता. ओके, हें आतां गरमे दिसांनी जाय पडटलें म्हाका. आनी हांव खंय वयतना मास्क हें घालताच. मास्क म्हटल्यार मफलर घालता न्हू. सो हें पळय अशें बांदपाचें. हें खंय मिशोचेर ऑर्डर केल्लें दिसता. सो ऑर्डर जी आसा मातशी बेगीन येयली खंय. सो तिणें म्हाका हाडून दिलें, दाखयलें म्हाका. तुमकां हांव हांगा सायडीन स्क्रिनीर दाखयता कशें कितें तें, कशें आसा तें. सो हें पळयात, हें बरें अशें सामकें फूल पॅक सुद्दां जाता अशें, इतलें व्हडलें आसा जाय तशें. टॉप कशें दिसता पळोवपाक. आनी हें पळया, हांगा सेपरेट एका असो कपडो कसो आसा. सो म्हाका आवडलें हें. आतां गरमे दिसांनी जायत हरशीं म्हणून. आनी म्हाजे कडेन 2 आसा, पूण हें मातशें वेगळें युनीक कशें पळोवपाक. सो बरें आसा हें. आतां यूज करतलें हांव हेजें. सो थँक्यू सो मच फॉर द गिफ्ट. आनी तुमकां आयचो ब्लॉग जर आमचो आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात. मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान. बाय बाय.